जो अवॉर्ड जो मेळ्ळा आमच्या अध्यक्षान तुमकां सांगला आतां भायर की हो अवॉर्ड जो मेळ्ळा हो ताणें लोकांक समर्पीत केल्लो आसा. कारण फाटलीं 7 वर्सां जी सातत्यान ताणें काम केलें, लोकां खातीर झुजलो, ते मागीर विधानसभे भितर आसूं किंवा विधानसभे भायर. आयज तुमकां जर हांगा तरणाटी फळी दिसता गोवा फॉर द फ्युचर, जाल्यार फक्त आमच्या अध्यक्षा खातीर. सो हातून जेन्ना अवॉर्ड मेळटा ते अवॉर्ड जे आसा हे ताज्या खातीरूच न्ही, हे सगळे आमच्या जनते खातीर हो अवॉर्ड आसा. आनी ताणें जे फाटले 7 वर्सांचे काम केलां विधानसभे भितर आनी विधानसभे भायर, आनी कामूच न्ही, जे जे विशय घेतल्यात ते तडेक लायल्यात. कालचो लेटस्ट इश्यू म्हणत तो थंय आशिल्लो पूण ताचे काळीज हांगा आशिल्ले. भुरग्यांक एक सर्क्युलर काडलो एज्युकेशन डिपार्टमेंटान, ते कळ्या बरोबर तो सारको क्युरियस जो आनी ताच्या नंतर थंयच्यान ताणें स्टेटमेंट काडलो आनी प्रेशर हाडलो. सो आज सकाळी फुडें आमकां कॉपी आयली की विड्रॉ जालें म्हणून. सो हातून लोकांचो एक ओपोजिशन लिडर कसो आसप, पिपल्स ओपोजिशन लिडर म्हणून ते काम करतात. आमकां पदाची गरज ना, फाटले 7 वर्सां ते करीत आसात आनी हाज्या मुखारूय करतले. लोक जे आमकां मुखार वाटचालीक आमकां जे सांगतले ते आमी आतां हाज्या मुखार करतले. कारण आमची जी हांगा टीम आसा काणकोण ते पेडण्या पर्यंतची, त्या भायर आमची स्टुडंट विंग. फाटल्या वर्सा आमी इतिहास घडयलो. फाटल्या वर्सा पयली फावट निवडणुको इलेक्शनां आमी लढयले युनिव्हर्सिटीचे. थंय आमकां फाटल्यातल्यान सुरी मारपाचे थोडे प्रयत्न जाले, पूण ते कांय सगळे आमी मात करून आमी जिखून हाडले. आनी ह्या वर्साय आमी आमचे पुराय पॅनल घालून गोवा फॉर्डाच्या युनिव्हर्सिटीन पॅनल हाडूंक आमी पुराय प्रयत्न करतले. आनी ही टिमूय हांगा तुमकां दिसता. बाब विकास, बाब चेतन, बाब मॅश्यू, बाब दत्तराज. आयज तरणाट्यांची फळी उबी जावपाक लागल्या. अशेंच सगळ्या मतदारसंघात येणाऱ्या दिसान फळी उबी जातली आनी विजय सरजाचे सैनीक म्हणून प्रत्येक मतदारसंघात आमी वतले आनी 2027चे निवडणुको ज्यो एखादी 26 जावंक शकता हे आमी निश्चितच जिखतले आनी सरकार, लोकांचो सरकार आमी स्थापन करतले. आता एवढा लागून क्रिटिसायज बी केलं त्याचे रिप्लाय कशी दितले तुम्ही? ते परकटपणात. आय डोंट वॉन्ट टू टॉक ऑन दॅट. कितें आसता जाणा, जेन्ना एक बरें जाता स्टेट्समॅनशीप म्हण आसता, जेन्ना एक पॉलिटिकल डिफरन्सीस सायडीन दवरून, राजकीय हे डिफरन्सीस सायडीन दवरून जेन्ना एक लेजिस्लेचराक जेन्ना दुसऱ्या देशान वचून थंयच्या हाऊस ऑफ कॉमन्सान थंयचो जो हेरोचो MP जो आसा तो जेन्ना अवॉर्ड दिता आनी फाटले 3-4 टर्म जिकिल्लो MP तो, सादो टर्म न्ही. आनी त्या भायर आफ्रिकेच्या एका देशाच्या फर्स्ट लेडी जी हेल्थान काम करता, एका राष्ट्रीय आफ्रिकाच्या प्रेसिडेंटाची बायल, बुरिंडा अशें कितें एक देश, ताच्या बायलेक थंय हेल्थान काम करता म्हणून तिका अवॉर्ड दिल्लो आसा. त्या भायर आमचे गोंयकार शेजल बाय म्हणून उसगांवचे, ताका ते कॅन्सर रिसर्च करता. इतले म्हणजे अशे व्हॅल्यू आशिल्ल्या लोकांक थंय ते अवॉर्ड दिल्ले आसा. आनी अशा वेळार कमेंट करप, दॅट शोज देअर मायंडसेट अँड द मेंटॅलिटी विच आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट. हो आमचो गोंयचो एक लिडर आनी ताका सन्मानीत केला लंडनाक, कळ्ळें तुका न्हू. सो तो सन्मान करपा म्हणल्यार सगळे गोंयकार आमचे सगळे आयज विजय सरदेसायक एक गोंयचो टॉप लिडर म्हणून पळयता. तांकां सगळे आयज एक CM म्हणून पळयता. सो ताका लागून आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक एक गोवा सांबाळपाक जे पावल आमच्या विजय सरान फुडें घेतलेले आहा, सो ते सगळ्यांच्या मनान गोंयकारांच्या मनान आमचो विजय सर बसलेलो आहा. सो तेज्या खातीर आयज ताका सन्मानीत केला खंय लंडन. आमचे लंडन म्हटल्यार कितें, लंडनान आमचे गोंयकारूच आहा. गोंयकार भावां खातीर झगडटा, तेंचे ड्युअल सिटीजन्स आयज सर आमचो गोंया खातीर झगडटा. सो ताका लागून सगळे गोंयकारांच्या मनान जो आतां एक सगळे पळयतात एक CM म्हणून कोण जाल्यार आमचो विजय सरदेसाय. आयज हो लंडनकार म्हणचे पडले तांकां. एक्चुअली आमचे गोंयकार भाव, आयज गोंयकार भाव लंडन गेल्या. कित्याक गेल्या? पोटा खातीर गेल्या. कित्याक गोवा आमच्या ह्या सरकारान काबार केलेलो आहा. सो तांकां एक तेंचे रायट मेळपाक जाय, ड्युअल सिटीजनशीप मेळपाक जाय. हे सगळो तेंचो मुद्दो एसेंब्लीन ते कोणी काडला जाल्यार विजय सरान काडलेलो आहा. सो ताका लागून आयज हे सगळे आमी सगळे गोंयकार एक जालेले आहा. आयज सकाळची फातोडेची 3 आमी हांगासर विजय सराक वेलकम करपाक रावलेले आहा. तेच जर आनी दिसाचो जालेले हो क्राउड जो आतां शेकड्यांनी येयला तो हजारींनी येवपाचो आसलेलो. सो ताका लागून हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता, आमकां गोंयाक चेंज जाय आनी तो चेंज आमी घडोवन हाडपाक, आनी जो चेंज जो गोंयकाराक जो गोंयकारपण आनी गोवा जर सांबाळपाक जाय जाल्यार आमकां विजय सरदेसाय जाय. थँक्यू.
अवॉर्ड म्हाका एक्चुली मार्चान हें दिल्लें फुडें मार्चान तेन्ना एसेंब्लीचें सेशन आशिल्लें तेन्ना काय म्हाका ते एसेंब्ली मदींच बंद जातली कोणें कितें जुडास पिडास म्हणून पूण म्हाका तें तेन्ना खबर नाशिल्लें आनी ताचे खातीर हांवें हें जुलयान आनी एक प्रेजेंटेशन आशिल्लें तेन्ना थंय हांवें तें एक्सेप्ट केलें हांवें तें अवॉर्ड गोंयच्या लोकांक डेडिकेट केल्लें आहा आनीक दॅट्स इट आतां गोंयकारां खातीर आमी झगडप आनी गोंयकारांचो जो इश्यूज आहा चड करून लंडनाक थंय अशें आहा की ड्युअल सिटीजनशीप हो मेजर डिमांड आहा हो आमी एक स्थानीक पक्ष आसून पसून जंय मेळटा थंय आमी तो इश्यू रेज करतलो हांवें तो हावज ऑफ कॉमन्सान रेज केल्लो आहा म्हाका दिसता गोंय जे चलयतात तांकां खबर ना की गोंयचें वैशिश्ट कितें तें गोवा इज स्पेशल हें तांकां खबर ना ते केन्ना तांणी ओपिनियन पोलाक गोंय आमची अस्मिताय राखपा खातीर ते झगडूंकूच नाशिल्ले ते गोंय विलिनीकरण करपाक आशिल्लें आनी ताजे खातीर हो गोंयचे गोंयकार जे लंडनाक आहा तांकां अशें दिसता की तांकां आतां तुच्छ लेखतात हांगा आमी ओवरसीज सिटीजन म्हूण तांकां मानीत ना तांकां सेकंड क्लास सिटीजन जे अशें गोंयचो सरकार तांकां ट्रीट करता तांचे खूब इश्यूज आहा आनीक जो आमचो नरेंद्र सावयकार आहा एनआरआय कमिशनर हाणें लंडनाक वचून ते गोंयकारां बरोबर बसून तांचे प्रॉब्लेम समजून घेवन तो आतां फेसबुकाचेर कविता करता फेसबुकाचेर कविता करून कांय जावचें ना गोंयकार हे आपले भाव भयण म्हणून समजून तांचे इश्यू समजून घेवंक जाय आमी तरी चिंततात की आमी तांकां आदार करतले आमी एक इन्स्टिट्युशनलायज करतले ओवरसीज सिटीजन डायस्पोरा जे आहा हांकां आमी एक आमचे गायडन्स कशें घेतले आनी तांकां बरोबर घेवन गोंय फॉरवर्ड वतलें हें करपा खातीर आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा आनी आमचो जर सरकार आयलो जाल्यार गोंयचे डायस्पोरांक ड्युअल सिटीजनशीपच न्ही पूण तांकां गोंयान एक स्पेशल स्टेटस मेळटलो हें आमी करतले आनी गोंयकारां खातीर आमी झगडटातूच गोंय फॉरवर्ड व्हरपा खातीर जे कितें प्लॅन आहा ते आमचे कडेन आसाच पूण गोंय सोडून जे गेल्या गोंयचो सरकार तांकां नोकऱ्यो दिवंक शकूंक ना आनी पुर्तुगेजांनी आपले एक कितें तरी तांकां वतना एक बरें म्हळ्यार पोर्चुगीज सिटीजनशीपचो चान्स दिलो ते चान्स घेवन ते एक आपली ऑपॉर्च्युनिटी खातीर भायर जे गेल्ले आहा तांकां गोंयांत परते हाडपा खातीर आनी तांकां गोंयांत स्पेशल स्टेटस दिवपा खातीर आमी झगडटले आनी आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा फाल्यां सरकारान आयलो जाल्यार इम्प्लिमेंट करपाक आता पहिला आम्ही क्रिटिसायज केले की अवॉर्ड जो आसा हो प्रायव्हेट अवॉर्ड आसा सो काय त्याची व्हॅल्यू ना म्हणून पळय तो अवॉर्ड शाहरुख खानाक आनी अमिताभ बच्चनाकूय मेळिल्लो त्याच जाग्यार पूण तातूंत म्हाका तें आतां म्हणल्यार आय डोंट वॉन्ट टू तूं मे करपाचें म्हाका इंट्रस्ट ना अवॉर्ड जालो हांवें गोंयचे जनतेक तो डेडिकेट केलो कोंत काबार ताजेर आनी इश्यू फुडें आमकां व्हरपाचो ना आतां फुडें व्हरपाचो आहा तें गोंय सादवार करपाचें खंयचे गोंयकार जे आहा तांकां अशें दिसता की गोंयची अवस्था खंय पावल्या गोंय कशें काबार जाल्लें आहा तें तांकां दुखता आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन हें गोंय सादवार करूंक जाय वी हॅव टू मेक गोवा अगेन हें हाजेर आमी फुडें वतले सो ते लोकांचें रिएक्शन कितें जातलें जे लंडन रावतात लोकांक खूब तांचें पळय तांकां कळकळ आहा गोंयची परिस्थिती गोंय विकपाक काडला एक फास्ट ट्रॅक सेल गोंयची चालू आहा थंय खंयचोच गोंयकार इनवॉल्ड ना सगळे भायले येवन गोंय विकते घेवन फुडें सरल्या इलेक्शनाच्या दिसांनी गोंय विकूंक काडलां हें तांकां दिसता आनी तांकांय कळकळ आहा तांकांय आमचे हांगाच्या गोंयकारांक दिसता तितलीच कळकळ तांकांय आहा फक्त हें सगळें सारकें एक आकार ताका दिवपाक जाय म्हाका अशें दिसता की भायले जे गोंयकार आहा डायस्पोरा म्हणून जी आहा हांकां गोंयांत बदल जाय गोंयांत हो सरकार आहा तो घरा धाडपाचो आहा आनी तांकां दिसता की सारकें एक ताका प्लॅन फुडें घेवन वचपाक जाय आनी तो प्लॅन आमचे कडेन आहा
मार्चान हें दिल्लें फुडें मार्चान तेन्ना एसेंब्लीचें सेशन आशिल्लें तेन्ना काय म्हाका ते एसेंब्ली मदींच बंद जातली कोणेंय कितें जुडास बिडास म्हणून पूण म्हाका तें तेन्ना खबर नाशिल्लें आनी ताजे खातीर हांवें जुलयान आनी एक प्रेजेंटेशन आशिल्लें तेन्ना थंय हांवें तें एक्सेप्ट केलें हांवें तें एवॉर्ड गोंयच्या लोकांक डेडिकेट केल्लें आहा आनीक दॅट्स इट आतां गोंयकारां खातीर आमी झगडप आनी गोंयकारांचो जो इश्यूज आहा चड करून लंडनाक थंय अशें आहा की ड्युअल सिटीजनशीप हो मेजर डिमांड आहा हो आमी एक स्थानीक पक्ष आसून पसून जंय मेळटा थंय आमी तो इश्यू रेज करतले हांवें हावज ऑफ कॉमन्सान रेज केल्लो आहा म्हाका दिसता गोंय जे चलयतात तांकां खबर ना की गोंयचें वैशिश्ट कितें तें गोवा इज स्पेशल हें तांकां खबर ना ते केन्ना तांणी ओपिनियन पोलाक गोंय आमची अस्मिताय राखपा खातीर ते झगडूंकूच नाशिल्ले ते गोंय विलिनीकरण करपाक आशिल्लें आनी ताजे खातीर हो गोंयचे गोंयकार जे लंडनाक आहात तांकां अशें दिसता की तांकां आतां तुच्छ लेखतात हांगा आमी ओवरसीज सिटीजन म्हूण तांकां मानीत ना तांकां सेकंड क्लास सिटीजन अशें गोंयचो सरकार तांकां ट्रीट करता तांचे खूब इश्यूज आहात आनीक जो आमचो नरेंद्र सावयकार आहा एनआरआय कमिशनर हाणें लंडनाक वचून ते गोंयकारां बरोबर बसून तांचे प्रॉब्लेम समजून घेवन तो आतां फेसबुकाचेर कविता करता फेसबुकाचेर कविता करून कांय जावचें ना गोंयकार हे आपले भाव भयण म्हणून समजून तांचे इश्यू समजून घेवंक जाय आमी तरी चिंततात की आमी तांकां आदार करतले आमी एक इन्स्टिट्युशनलायज करतले ओवरसीज सिटीजन डायस्पोरा जी आहा हांकां आमी एक आमचे गायडन्स कशें घेतले आनी तांकां बरोबर घेवन गोंय फॉरवर्ड वतले हें करपा खातीर आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा आनी आमचो जर सरकार आयलो जाल्यार गोंयचे डायस्पोरा ड्युअल सिटीजनशीपच न्ही पूण तांकां गोंयान एक स्पेशल स्टेटस मेळटलो हें आमी करतले आनी गोंयकारां खातीर आमी झगडटातूच गोंय फॉरवर्ड करपा खातीर जे कितें प्लॅन आहा ते आमचे कडेन आसाच पूण गोंय सोडून जे गेल्या गोंयचो सरकार तांकां नोकऱ्यो दिवंक शकूंक ना आनी पुर्तुगेजांनी आपले कितें तरी तांकां वतना एक बरें म्हळ्यार पोर्चुगीज सिटीजनशीपचो चान्स दिलो ते चान्स घेवन ते एक आपली ऑपॉर्च्युनिटी खातीर भायर जे गेल्ले आहा तांकां गोंयांत परते हाडपा खातीर आनी तांकां गोंयांत स्पेशल स्टेटस दिवपा खातीर आमी झगडटले आनी आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा फाल्यां सरकारान आयलो जाल्यार इम्प्लिमेंट करपाक आतां पयलीं आमी क्रिटिसायज केलें की एवॉर्ड जो आसा हो प्रायवेट एवॉर्ड आसा सो कांय ताजी व्हॅल्यू ना पळय तो एवॉर्ड शाहरुख खानाक आनीक अमिताभ बच्चनाकूय मेळिल्लो आहा त्याच जाग्यार
पूण तातूंत म्हाका तें आतां म्हणल्यार आय डोंट वॉन्ट तूं मे करपाचें म्हाका इंट्रस्ट ना. एवॉर्ड जालो, हांवें गोंयचे जनतेक तो डेडिकेट केलो, कोण खबर ताजेर आनी इशू फुडें आमकां व्हरपाचो ना. आतां फुडें व्हरपाचो आहा तें गोंय साल्वार करपाचें. खंयचे गोंयकार जे आहा तांकां अशें दिसता की गोंयची अवस्था खंय पावल्या, गोंय कशें काबार जाल्लें आहा, तें तांकां दुखता आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन हें गोंय साल्वार करूंक जाय. वी हॅव टू मेक गोवा अगेन. हें हाजेर आमी फुडें वतले. सो ते लोकांचें रिएक्शन कितें आसलेलें जे लंडन रावतात? लोकांक खूब तांचें पळय तांकां कळकळ आहा. गोंयची परिस्थिती गोंय विकपाक काडला. एक फास्ट ट्रॅक सेल गोंयची चालू आहा. थंय खंयचोच गोंयकार इनवॉल्व ना. सगळे भायले येवन गोंय विकते घेवन फुडें सरल्या. इलेक्शनाच्या दिसांनी गोंय विकूंक काडलां हें तांकां दिसता आनी तांकांय कळकळ आहा. तांकांय आमचे हांगाच्या गोंयकारांक दिसता तितलीच कळकळ तांकांय आहा. फक्त हें सगळें सारकें एक आकार ताका दिवपाक जाय. म्हाका अशें दिसता की भायले जे गोंयकार आहा, डायस्पोरा म्हणून जी आहा, हांकां गोंयांत बदल जाय. गोंयांत हो सरकार आहा तो घरा धाडपाचो आहा आनी तांकां दिसता की सारकें एक ताका प्लॅन फुडें घेवन वचपाक जाय आनी तो प्लॅन आमचे कडेन आहा. थँक्यू.